माझ्या व्हिडिओचो इफेक्ट जाल्लो हांव आतां शिमेर आहा सेकंड गोवा यूट्यूब चॅनल खोर्ले शिमेर खोर्ले म्हापसा बायपास रोडा कडेन हे जे आतां सेवेचे चेंबर आहा ते ओवरफ्लो जाता म्हणून हांवें व्हिडिओ केलेलो. तेज्या पयलीं जातालें मागीर ते स्टॉप जाल्लेलें. आयज हांगा PWD टीम येयलेली आहा. इंजिनियर येई शैलेश वांयगणकर तशीच तेंची टीम आहा आनी आतां ते आतां काम चालू आहा हेंचें आतां. हांगा फुटपाथ सारकी ना म्हणून आमी कालूय सांगला ह्या सायडीक सुद्दां ती फुटपाथ आहा ती. थँक्यू. ह्या सायडीक सुद्दां फुटपाथ आहा आनी उदकाक लागून लोक हांगासून क्रॉस करूंक शकना. त्या सायडीकूय थंय इवन थंयसरूय फुटपाथ ना. थंय गाडयो पार्क केलेले आहात आनी हेवटेन येता हेवटेनूय उदीक भरलें. आतां पावस ना रस्तो सगळो ड्राय आहा तरी सुद्दां लोकांक आतां उदकासून चलचें पडटा. आतां एक बरें काम केलां की आतां हें चालू केलां तेंचें काम. हेच्या पयलीं हरशीं जावंक जाय आसलें तें. आतां पळय आतां उदीक स्टॉप जातलें काय ना तें आतां. कित्याक फाटल्या फावटी जेन्ना हांवें व्हिडिओ केले तेका आतां 3 म्हयने जाले. तेच्या पयलीं उदीक चालू जाल्लें मागीर तें पावस जाले उपरांत स्टॉप जालें. पूण आतां तेंची फूल टीम येयल्लेली आहा. पळय आतां लोकांक आतां क्रॉस करूंक मेळना. आतां जे आतां सिनियर सिटीजन आमचे आहात पळय कितली हालत जाता ती. आनी हो रस्तो आतां म्हाका दिसता 2 ते 3 म्हयने जाले अशेंच उदीक वता. मदीं हे 4 दीस कितें बंद जालेले पावस जेन्ना स्टॉप जाले तेन्ना. आतां तिका क्रॉस करूंक जायना. पळय कितें जाता तें. आमी दाखयलां कॉलेजचे भुरगे सुद्दां इतले त्रास जाता हांगासून चलपाक रस्तो क्रॉस करपाक.